रोजमारी आनीक एक पाव आडगो फाल्यां दिता ऑरेंज दिता. नाका गरज ना. तू पिला तो पुरो. 2 पाव झाले तुझे. आता अगोच घरा वच. फाल्यां खंयचे पयशे हाडटलो रे तूं? उरला रे कितें बायलेचें भांगार? अरे उरतले खंयचे सगळे विकून काबार केला आसतले ना रे बसत्या. बायलेच्या देण्यांतलो एक फुला एक कोफरो पितुडीचो कोफरो फाल्यां सकाळी हाडून उडयता. पितूडचा कोफरो हाड हाड बरो प्लेस दिता तुका. हाड तू फाल्यां. राजमारी ती गो ताका आनीक पाव दितलो तो पयशे फाल्यां. आणि सर्व पदवेदार देवाचो बापाचो आणि पुताचो आणि पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवू आणि तुमचे सोबे सदांकाल आसूं. जेजू क्रिस्त सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा करूंक आयलो. तुमचे सर भोंवतणी जियेतल्यांची सेवा करूंक आनी तांकां मानान लेखूंक वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देव बरो दीस दिवं पादेविकार. जेजू तुका कृपा दिवं. पादेविकार पियेदार भायर पडलो केन्ना? काल राती. आनी एक आमच्या गांवचो तरणाटो सोर्यान गेलो. गोराब्याचो खांबो कोसळोन पडलो. आपल्या आवय बापायक तांच्या जाणटेपणार एक बरवशाचो दिवो आसलो तोवूय पालवलो. भोंगो बाबड्या पियेदाचे. बरो मनीस आसलो तो. रोखडोच मानान जाप करतालो. येता त्या वर्सा काजार असलें तेजें. काजार मेलो तो गेलो. सुटलो विघ्नांतलो. बसत्या मातूय तुका दूख ना तेच्या मन्नाची. दूख कसलें गो रोजमारी. एक दीस सगल्यांनी वसोंकू जाय मरोन. होय मेलो तो गेलो. फाटल्यान माय पायचे कितें. जाणटेपणा वयलो उजवाड गेलो मरे तांचो. बसत्या तूं सारको एंड्या माशी कोत मरे. तेगे माय पायकोळे पयस नासले मरण करूं. इगोजेचो काशां घालून ताजें मरण केलां. घोस्त्या तुझे धड ना काय. ऑफिस काबार जाला आसतलें तुझे. मरण करूं बायले लागीं कितें दोर जोडून ना जाल्यार आमकां त्रासान घालशे. सस्क्रिसांव काडून मरण करूं. अरे ते पादविकाराचें चड जाता. सदां सदां सोऱ्याचेर शर्माव सांगता. कितें येयलां रे तेजेर. हांव नको रे बाबा. हांव इगोजे लागीं वचोच ना. केन्नाय आयताराक कुट्टाळे इगोजेन चलोन वेता हांव. तो म्हाका पयलोच दुसरेच भाशेंत लागलोलो. वचोन विचार मरे तेका. तेज्या शर्माक लागून
गिऱ्याक देवले म्हूण सांग तेका. देंवथाच गिराक कितें म्हूण करचें पडटलें. दोनिया, तुज्या शेळयांचो गवळी जावंक तुवें म्हाका विचून काडला. ह्या शेळयांक गवळी जावंक तुवेंच म्हाका ह्या गांवांत पाठयला. तुज्या मोळ्यांत वावर करून म्हज्या हातान दिलोल्या शेळयांचो हांव सांबाळ करूंक सोदतां. तांकां तुज्या मार्गार चरोवन व्हरूंक म्हजी इत्सा. ह्या शेळयांक मार्गदर्शन जाय. बेबदिकायेचे गुलाम जाल्यात ते. बेबदिकायेच्या व्यासनांतले हांव तांकां भायर काडूंक सोदतां. म्हाका तुजो आदार आनी तुजी कृपा दी. इस्तोद, पादिकार, देव बरी सांग दिव. जेजू तुका कृपा दिवं. कशें चल्लां तुजें? शेत बरें जालां फादर. इस्तोद, कितें जालां? तुज्या मुखामोळावेलो हांसो आज दिसनासो. पादिकार, तकली सामकीच जड जाल्या. इरमाचो टॅलिग्राम आयिल्लो. जाता ते बेगीन बॉम्बे यो म्हटला. म्हाका काम सोदल्या खंय. एकदम बरी खबर. खुशाल ना तूं? कुशाल आसा पादिकार. शेताचो वेपार लायल्लो. फुलां येवंक थोडो वेळ लागतलो. पयशे हातीत ना. तिकेटीक पयशे जाय न्हय. हें दवर. बोंबय वच आनी व्हडलो मनीस जा. एकमात तुज्या घरच्यांच्या दोळ्या आड आसतलो तूं. रीत माणसुगेन राव. चड मस्ती कोन्न नाका. देवाचे कायदे पाळ. तुज्या धर्माचे कायदे पाळ. बोंबय वेचे पयलीं बरें कुमसार कर. आनी तुजे वियाजीचेर आनी तुज्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद आसतलो. पापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. बेबदिकाय समाजाचें एक उद्दृश्ट. आज जायत्यांच्या मनांत एक गैर समज आसा. जेजून सोरो केलो. खरें म्हणल्यार काना नगरांत त्या लग्नाच्या माटवांत जेजून उदकाचेर आशिर्वाद घातलो आनी दाकांचो रोस केलो, जाका आमी वायन म्हणटा. आयज हेंच नीब घेतात आनी जायते जाण सोरो पियेतात, बेबदिकाय करतात आनी जेजूचें नांव इबाडटात. आपल्या घोराब्याचें नांव इबाडटात. बायल भुरग्यांक संकश्टांत घालतात. आज तुमकां हांव देवाच्या नांवान सांगता, सोरो पिवपाचो जाका वीस आसा ताणें तो सोडचो आनी बरें जिवीत जिवन आपल्या घोराब्याचो फुडार करचो. भक्तिवंत जुझेफ आसा, तुजे ओरातोरींत आयज हांव देवाक हें मागणें करतां. ह्या गांवच्या लोकांक सोऱ्याच्या विसांतले निवार, सोऱ्याक लागून बेबदिकायेक लोबदोन ह्या गांवच्या कितल्याच दादल्यांनी आपलें घरदार निसणटणांक पावयलें. तांचीं कुटुंबां उबोत पडल्यान ह्या सोऱ्याच्या विसां आड हांव झूज मांडूंक सोदतां. म्हाका तुजो आदार दी सायबा. देवा लागीं विनोती कर, तुजोच गांव हो. ह्या तुज्या गांवांक सोऱ्याच्या व्यसनांतले निवार. पातेव, दे बरे सास दिव. जेजू तुका कृपा दिवं. पातेव, तू दिश्टी पडा जिवाक बरें दिसता.
होय पात्यो, जेन्ना तूं देवाची खबर सांगता जिवाक बरें दिसता. येयात भुरग्यानो, घेयात ही चॉकलेटी खायात. एक दीस भुरगीं जेजू सोशी येताली. ताच्या शिष्यांनी तांकां आडायली. जेजून तांकां सांगलें, तांकां आडाय नाकात, कित्याक स्वर्गीचें राज असल्या ल्हान भुरग्यांचें. मागीर ताणें एका भुरग्याक आपले मांडयेर बसयलो. ह्या भुरग्या भशेन तुमी जायत जाल्यार स्वर्गीचें राज तुमचें जातलें. मागीर ताणें भुरग्याचेर हात दवरून ताचेर आशिर्वाद घालो. पात्यो, जेजू भुरग्यांक खूब बरो करतालो न्हय. पात्यो, आमी जेजूचें उतर आयकल्यार आनी तें आमच्या जिवितांत पाळल्यार जेजू खूब खुशाल जाता म्हूण म्हजी माय म्हाका सांगता. पात्यो, आमकां मागणें करूंक शिकय न्हय. वय पात्यो, आमी सदांच मागणें करूंक जाय म्हूण अशें म्हाका म्हजी माय सांगता. अशेंच एका दिसा जेजूच्या शिष्यांनी आपणाक मागणें करूंक शिकय म्हूण जेजू लागीं मागलें. आनी जेजून तांकां अशें मागणें करूंक शिकयलें. आमच्या बापा सोयीच्या तुझे नाव पवित्र, तुझे रसाम कायो, तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संसारात जाय. आमचो दिसपतो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां दांडेर पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार, पूण वायटांतली आमकां निवार. ओ घरा पाद्रीगार, या पाद्रीगार. बसत्या घरांत ना दिसता. आसा पाद्रीगार, पियोन सामको ताण जाला, न्हिदला. सकाळच्या आदेसाक भाटकाराच्या बाटान पाडून गेलोलो. नाल्ल सगळे सांतूक विकले आनी बूच बोर सोरो पियोन येयला. जेवला तरी तो? घरांत कांयच ना पाद्रीगार. पोटभर तांदूळ रितीना कोडे मागोन हाडून पेज रांदलोली. फोंट मारून बुडकुलोच फोडलो. दवर ये, देव बरें करूं पाद्रीगार. बाजारांत वचून गरजेच्यो वस्तू घेवन ये. येता हांव. आं, आनी फाल्यां आमच्या भाटांत इगोर्जेच्या माडांक आलें काडपाचें आसा. बसत्यावांक धाड. बरें पाद्रीगार. पाद्रीगार, फाल्यां दिसोडाच्या वावराक म्हाका कोणेंच आपोवंक ना. म्हज्यान येवन कसलोय वावर करूंक जातलो. देवाच्या मोळ्यांत आपकुशेन वावर करतात तांचेर देवाचो सदांच आशिर्वाद आसता. येता हांव पाद्रीगार. चलात, आतां पेज जेवात न्हू. सकाळीं तावन खूब वावर केलो तुमी. आसूं पाद्रीगार, काम सोंपोवन येता आमी घरा. आयज पेज रांदून हाडूंक ना कितें? पाद्रीगार, काल बसत्या, काल कितें घडलां ताचेर विसर घाल. चलात, म्हज्या वांगडा येयात. पेज जेव. मेस्तान खाऱ्याचोय भाजला, पोरमोर मोल्ला नाकान. रोजमारे तांतयां गो. आयली आयली. बसत्या आयजूय येवंक ना. अशें जाल्यार हें थावेन बंद करून आमी उपाशी मरचे पडटले. तशें कित्याक उलयताय? देव सुकण्यांक जेवण दिता, पूण तांचे गटारां हाडून उडयना न्हय. आमच्या धंद्याचेर देवाचो आशिर्वाद आसचो ना
अशें काल पातवीकार मिसान सांगतालो. कितें कोत्तां कोत्तां तो आमचो धंद्यारूय पावलो. तेका आतांच तोणावंक जाय, ना जाल्यार फाल्यां. ना सांगतो. पाद्रीकाच्या सांगण्यान सोत आसा. सोऱ्याच्या विजाक लागून कितल्या दादल्यांनी आपल्या बायलेचे भांगार आनी घरच्यो वस्तू हाडून तुजे लागीं विकूंक ना. तांच्या गोशाचे आमकां शिराप न्हय ते. कितले तरणाटे सोरो पिवन फीग लासून काबार जावं ना. आगो पूण ताका कित्याक पडना ते? तो कितें आमचो दुस्मान ना न्हय. लोकांक आदार करून ताका कितें बरें जावचें आसा? कांय ना न्हय. जेजूचो मोग आमकां दिवंक तो भारी वावुरता. जेजूच्या फाटल्यान तो आमकां एक रूपकार. तो सांगता तें सारकें आसा. तो दाखयता ती वाट आमी चलूंक गरज. हातूंत हांव देवाचो हात पळयता. देवान पाद्र फाउस्टिनाच्या मनात तळाव्या अस्तराचे काँग्रेगेसांव सुरू करूंक आनी आर्स बिस्माची परवानगी घेवन आयज मंगळुराक थोडें प्रशिक्षण घेवन आनी काँग्रेगेसांव सुरू करूंक आमी भोक्तिवंत जुजे वाजाच्या ओरातोरी सोरी आसा. भोक्तिवंत जुजे वाजा पोरी जेजूच्या मोगान भरून साक्रा फामिलिया ते नाझारेताचे काँग्रेगेसांव आयज सुरू करूया. येवकार तुमकां. हो देवाचो मळो तुमच्या वावराक आशेवून आसा. दिसा दिसपट्टी तुमच्या वावरा वरवीं जेजू भशेन जावन देव बाप तुमकां मोगाची आपोवणी दिता. प्रार्थया. स्वर्गीच्या मोगाळ बापा, मागणे एक पदवीदार हातयार. आमच्या मागणेच्या जिविता पासत तुका आमी दिनवासता आनी आर्गां दिता. ताळणीत पडून पातो कादल्ला तांचे पासत आमी मागता. पातकाच्या रेब्यांत लढून आपले जिवीत ओगडायतात तांचो आमच्या मागण्यांत आमी उगडास करता. हे तुजे पदवीदार हातयार आमकां तुवें फावो केलाय. ह्या मागण्या वरवीं सदांच दुसऱ्या पासत मागणी करून आमकां तुजो आदार दी, तुजो आत्मो दी. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आनी सर्व पदवीदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोबे सदांकाळ आसूं. Mogacia
भक्तीवन जुजेवाजाक आल्ताराचो मान मेळून आमी मागणी करूंक जाय. पूण गरजेचें भक्तीवन जुजेवाज आमच्या गांवचो सांकवाळचो म्हणटच सांकवाळच्या सगळ्या लोकांनी मागणे पिराचीत आनी धोंडपण करूंक जाय. पादविकार हे बाबतीन आमच्यान कितें करूंक जाता? पादिकार तुका कितें दिसता आमच्यान कितें करूंक जाता? भक्तीवन जुजेवाज सांत जावन आमी ताच्या गांव भावांनी या आमच्या गांव भावा पासत मागणी करूंक जाय. अगणीत काकुतीच्या देवा हें गायन आसा. तेर्स जालें म्हणटच दिसपटी आमी ती आमच्या घरांत गावूंक जाय. ताचे पासत भावार्थार आमी मागूंक जाय आनी भावार्थान केलोले मागणे देव आयकता आनी आमच्या भावाक सांताचो मान दितलो. पादविकार बस्त्याव भक्तीवन जुजेवाजा लागीं माग. सोरो सोडूंक आमचो गांव भाव देवा लागीं तुजे पासत विनंती करतलो. पादविकार सोरेच्या नादान हांवें खूब वायट केलां, खूब पातकां आदारल्या. म्हाका भिरांत दिसता पादविकार. आमचो देव मोगाचो बापूय. पातकी मनीस जेन्ना आपलें जिवीत बदलून आपणा सरशी केन्ना येतलो ही तो वाट पळयत आसता. घडलां तें आमच्यान बदलूंक जायना बस्त्या. पादविकार म्हाका कुमसार करूंक जाय. चल बरी तयारी कर आनी कुमसार जावंक यो. कितें रे बसते अजून काम करता? वय रे निमाणें आळ्याक बरोवपाचें उरलोलें. ओदोळ काम करतना जिवाक मातशी अस्कोताय आयली, ताका लागून आड पडलोलो. आतां दिलां तें काम पुरें करूंक नाका. तूं आतां रोजमारेच्या गादयेर येना न्हू रे, ताका लागून हुस्कात जाला तो. तुका आतां आमी करूंक आदार करता. वय वय आमी सगळीं आळी पुरोवया, उपरांत या रोजमारीच्या गादयेर. नाका रे बाबा, एक उरलां तें हांव काडटा आनी वेता घरा. आनी गादयेर येवंक नाका म्हाका. हांव आनीक सोरो पिवचो ना म्हूण हांवें पादविकाराक भास दिल्या. तुमी वचात. मारेन हाचेर आनी ते पादविकाराचेर कसलें भूत बसलां म्हणून हांवूच नकळो. सोरो आनी पियेन आसतना जियोंक जाता. फांसू बस्तेवान सारको तो रस्तो वेचून काडला अशें दिसना तुका? पादिकार सारको आसा. हो सोऱ्याचो वीस आमकां भितरल्यान पोखरून काबार करता. मागीर कितें करया म्हणटा तूं? आमी सोरो पिवपाचो बंद करया रे. घरा बायल भुरगीं कितली खुशाल जातलीं. अरे आयज निमणो पिवया, फाल्यां मागीर. फाल्यां कोणें पळयलां? बरें काम आयजूच करया. चल बस्त्यावां घेवनूच घरचे वाटेक लागुया. पादविकार रोजमारी सांतू कशीं आसात तुमी? आमी आसात बरी पादविकार. पादविकार तुजे कडेन उलोवंक जाय आसलें. उलय. पादविकार आमी आमचे तावेन बंद करूंक सोदता. देवानूच तुमच्या मनांत ही चिंतना घाल्यात. सोरो मिकून आमी जायते घराबे विबाडल्यात पादविकार. तावेन बंद करून पादविकार आमी चायेचे लॉज उगडूंक सोदता. एकदम बरें. एक बरें कुमसार करात आनी ह्या नव्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद मागात. देव तुमकां आशिर्वादान भरतलो. असक्तायेचेर जैत व्हरूंक आमकां देवाची कृपा जाय. आयज पळयात आमच्या समुदायाक आयज खुशालकायेचो खीण. रोजमारी
आनी सांतून आपले तावेर्न बंद केलें आनी ते सुवातेचेर च्यायेचें लॉज घालें. फांचू आनी मारयांक हांकांय देवाचो अणभव मेळ्ळो. तांणी सोऱ्याक फाट केली. आमचो बसत्यांव सोरो पिवन आपले बायल भुरग्यांचे बोगणार कोत्तालो. ताणें सोरो सोडलो. आयज ताच्या गोराब्यान आमच्यान वर्णूंक जायना तसली शांती उदेल्या. आमी वायट वीस सोडून दिता तेन्ना देव आमच्या सांगाता आसता. वायट वीस सोडपाचें जेन्ना पावलो आमी मात्ता तेन्ना देव आमकां आपल्या आत्म्यान बोधता. आमकां सगल्यांक जेजू आपली कृपा वांटूंक रावता. आमी आमचें पावल मारूंक जाय. वायट वीस सोडपाचें पावल आनी जेजू दिता ती कृपा घेवन आमी दर एकल्यान म्हणूंक जाय जेजू भाशेन जावचें हांवें.